कुंकळी केटीसी बस स्टँडा लागसर सुटके झुजारी स्मारकाचे नूतनीकरण बेगीनूच सुरू जातले. कुंकळी काँग्रेस ब्लॉकान माहिती दिली. कांय दिसा आदी स्मारक वायट स्थितीन आशिल्ल्याचो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. फायलीचेर पयलींच प्रक्रिया जाल्या, पूण ती विविध खात्यां वरवीं वचची पडटली देखून हे काम अजून प्रलंबीत आसा अशें काँग्रेस ब्लॉक सांगता. आज आमी आसात ते कुंकळे आनी हे जे फ्रीडम फायटर मेमोरियल आसा ह्या मेमोरियलाचेर आसात. हे जे मेमोरियल आसा हे फ्रीडम फायटराचे आनी हेजे प्रतीक म्हणून फाटल्यान आमच्या फाटल्यान जो तांबडेलो जो स्टँड दिश्टी पडटा हे रक्ताचो स्टँड हो. हेजेर रगत कुंकळकारांनी जे फ्रीडम फायटरांनी जे रगत ह्या देशा खातीर आनी आमच्या गांवा खातीर वगडायल्लें तेजें हें प्रतीक म्हणून हे फाटलें जे स्मारक आसा जो लांबचे लांब जो स्टँड दिश्टी पडटा हे रगत आनीक हे सायडीच्यान गार्डन आसा आनीक हे ब्युटिफिकेशन आसा. पण हे गेले 2012 साकून हेजें काम म्हणटा तेजे नंतर कांयच जालें ना हांगा. हे एक्चुली फ्रीडम फायटरांचें मेमोरियल खरें नांव दवरपा सारकें आसा आनी तें उरपा जाय आसलें. पूण 2012 नंतर हेजें कोणेंय लक्ष आजुनूय दिलें ना. पयलींचो जो UD मिनिस्टर आनी कुंकळचो जो MLA आसा जोकी आलेमावन हेणी हें फ्रीडम फायटर मेमोरियलाचें हें स्थापन केल्लें हांगा. काल हिंगा एक व्हिडिओ व्हायरल जाला आनीक कांय गोश्टी अशें आहाय की त्या मनशान तें व्हिडिओ करतना समजोवपा जाय कित्याक हे मनीस पयले आसलोले सिस्टमाक आतां नाय आसतले. पूण सांगपा म्हळ्यार ही फायल पळय आहा हे आमगेली फ्रीडम फायटर मेमोरियल पळय आहा ही फायल हांव कालू गेलो हांव आल्तिनार आनीक हांव कन्सर्न इंजिनियर जाय तांकां हांव सगळ्यांक मेळ्ळां आनीक तेंपो क्वेरीज आहाय त्यो आमी सगळे कंप्लाय केलो आहाय. फकत काल हे सीन आसना म्हूण तेगे ती सिग्नेचर पडना फायलीचेर. सो ती तो मंडे येतलो आनी मंडे ती सायन करतलो. सो ती फायल ऑलरेडी आतां टेंडरा येतली. सो हेजे वयर आतां हो व्हडलो इश्यू केला तो म्हाका इतलें सांगपा जाय की हो टेंडर जावन हें काम सगळें जातलें. हेच न्हू बाकीचे आनी काय आहाय हे पड जोके आल्या मावन ते पड प्रोजेक्ट पळोवन दवरले तितले सगळे रेनोवेशना हात घायलो बाबयुरीन. सो हितून दुबाव ना हे काम जातली जायना म्हण हे लोकां अशें करून व्हिडिओ पळोवन मिसगायड करपा पावना. सो मुगे इतलें मागणें की हे भाशेन लोकांक मिसगायड तुमी करपा पावना. कित्याक म्हाका इतलें सांगपा जाय हे पयले ते दुसरे आमदारा मारा आसलेले जे मनीस तेंगे पड जिखोन येयले तेंकां पयलीं क्वेश्चन करपाचें. अरे बाबा जोकी फाटल्यान तुमी आमदार जाले तुमी बाबा हें कित्याक मेंटेन करूं ना हें तांकां विचारपा जाय. युरी विचारपा जायना कित्याक युरीन कितें केलां तेणें सारकें केलां. फकत तें आमगे हे प्रोसिजर पळय आहा ह्या सरकारालो प्रोसिजर सारको स्लो. आतां काँग्रेस आसतना कितें जातालें एक पाटी फायल मिनिस्टरा आसान येयली रोखडो टेंडर जातालो वर्क ऑर्डर मेळटाली. आतां तेंच ना. वर्क ऑर्डर आतां फायल प्रोसेस जालो एप्रुवल एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवला वयता. एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जालें पोतून येता फायल पोतून मागीर टेंडर जाता आनी पोतून एक्सेप्टन्सा म्हूण वयता. एक्सेप्टन्सा जावन येयली पोतून मागीर पोतून एक्सपेंडिचर सँक्शना म्हूण वयता. अशें करून 3 राउंड मागीर एक देड 2 वर्स हिंगा वयताय. सो हो प्रोसेस सारको स्लो आहा. ते लोकांनी मातशें अंडरस्टँड जावपा जाय. लोक अंडरस्टँड जावप म्हाका खात्री आहा. आम्ही क्लॅरिफाय करू सोदता ज्या भशेन आशीष बाबान सांगला की थिंगा सर्टन प्रोसेस उरता. जेन्ना तूं फायल जेन्ना मूव करता तेन्ना सर्टन एडमिनिस्ट्रेटीव डिपार्टमेंटांतल्यान त्यो फायल्यो मूव जाता आनी त्यो सँक्शन जावन मागीर टेंडर जाता आनी मागीर जेन्ना काम जाता. आतां ह्या मनशाक जे दिसून येयल्ले आहा जे एडमिनिस्ट्रेटीव काम केल्लें बी आहा ह्या मनशाक आज कळोन येता की बाबा हे सगळीं कामां युरीच्या विजना अंडर सगळीं कामां जावपा आहा आनी हे मुखार फायल्यो फायनान्सा पावल्ल्यो आहा. म्हणल्यार हे एंटी सोशल जे एलिमेंट्स आसा हे हांव तांकां म्हणटा राम आनी श्याम. हे दोग जाण राम आनी श्याम तांकां सर्टन पॉलिटिकल पावर्सान एक्टिवेट केल्ले आहा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक.